ह्या उलोवपांत ज्यो कांय घटना आसात त्यो सगळ्यो काल्पनीक आसात, तशेंच जीं तातूंत नांवां आयल्यांत तीं काल्पनीक आसात. जर तर ताचो संबंद कोणाय कडेन खरोच जर ताका आसत जाल्यार ते एक सादें योगायोग असो धरपाचो आनी वायट धरपाचें न्हय. नांवांत कितें आसा हो विशय कळना बरोबर म्हाका 3 नांवांची याद जाली, आनी ती म्हळ्यार नापोलियन, अलेक्झांडर आनी शिवाजी. हे तिनूय नांवांत हुशारकाय, फुडारीपण आनी व्हड मनीस अशें दिसून येता. पूण त्याच बरोबर ह्या 3 नांवांचो एक पिऊन, एक वॉर्ड बॉय आनी एक चौकीदार म्हणून आमच्या आरोग्य खात्यान काम करपी आसात. आतां ही फुडलीं 3 पळोवया. नांव आसतात वाघमारे, वाघधरे अथवा वाघपळे. हीं तिगांयची नांवां धिटाय आशिल्ल्याची दाखोवन दितात. पूण खरें पळोवंक गेल्यार हे तिगूय जाण तांकां वाघ हें उतर आयकूंक येना बरोबरूच ते भिवन गुळी जातात आनी कडकडूंक लागतात. आतां आमी शिकताले तेन्नाची एक गजाल घडिल्ली ती पळोवया. आमकां जेन्ना पळय सर्जरी शिकयतात आनी कॅन्सराचो जर तर कसलो एक भाग आमकां एका कॅन्सर जाला त्या वेळार आमकां पयलींच सांगिल्लें आसता की कॅन्सर हें उतर मातशें म्हणूं नाकात कोणूच, कित्याक दुयेंतीच्या उजीर जर तर कॅन्सर म्हणत जाल्यार तांकां दुबाव मारूंक शकता की आपल्याक जाला काय म्हणून आमी हें चड करून घेवचें न्हय अशें पयलींच आमकां आमचो प्रोफेसर आसतात चिटकावन दवरतात. पूण जालें कितें, म्हजो कलीग म्हजे बरोबर शिकपी ताज्या चुकून तोंडाक आयलें चट करून कॅन्सर म्हणून, आनी ती बायल दुबावान मातशे वेगळे तरेचे दोळे करून पळोवंक लागली. म्हणजे आमच्या प्रोफेसरान तिका विचारलें, त्या बरोबर तिणें विचारलें, म्हगे चेडवा नांव कॅन्सर म्हणून तूं कशें कळ्ळें रे? आमकां दिसलें की तिका कॅन्सर जाला पळय तें, आनी तिजें खरें चलयेचें नांव आशिल्लें तें कॅन्सर. म्हणजे तिका दुबाव आयलो, कॅन्सर हें नांव कॅन्सराच्या संबंदान ही आपल्या चलये संबंदान उलयतात अशें म्हणून. आतां नांवाच्या बाबतींत आनीक एक गजाली घडटात म्हणटा ते काळोकिट्ट आसतात आनी ताचें नांव गोरे. एक गोरोपिट्ट आसता ताचें नांव काळें. तशें पळोवंक गेल्यार गोंयकाराच्या नांवांतूच एक एक मोटार आसा. कशें पळयात, घाणेकार कार म्हणजे मोटार, बोरकार, अडोळपारकार, माशेलकार. ते कित्याक किरिस्तांवांची नांवां पासून कार्लुश कार आयलो, कार्मेलीन कार आयलो, कार्वालो. आतां हिंदूच्या भितर जर तर चड आड नांवां चड प्रमाणांत आसात ती नायक, देसाय आनी कामत. आनी किरिस्तांवाच्या हातूंत फेर्नांडीस, खंयच्याय लिस्टान फेर्नांडीस हे चड प्रमाणांत आसतात. तशेंच द कॉस्टा आनी द सौजा. आतां गांवांची नांवां संबंदान कितें घडटा तें पळय. केरी जर तर म्हळें जाल्यार केरी पळोवंक गेल्यार 3 कडेन 3 गांव आसात आनी तिगांयचें नांव केरी. पेडण्यां एक केरी आसा, फोंड्यां एक केरी आसा आनी सांखळे एक केरी आसा. हे जर तर केरी म्हणना बरोबर हे 3 गांव जाल्यार एक समजा कोणेंय सांगलें आपलें नांव केरकार म्हणजे ताका कितें विचारतलो तूं बाबा पेडणेच्या केरीचो, फोंडेच्या केरीचो काय सांखळेच्या केरीचो, कितलो गोंदळ जावन पडटा पळयात. आमच्या शरिरांत जी शीर पळय आसता ताची सगळ्यान व्हडली शीर तिचें नांव आवर्टा. आनी आवर्टा म्हणना बरोबर कोणें आयकूंक ना हें नांव, पूण गीता, प्रिता, सीता हें आयकलां आनी आवर्टा हें दोतोरांनी आयकलां, पूण तुमी पयलेच फावट. आतां सादो एक दुसरो एक उदाहरण 3 भाशांनी 3 अर्थ वेगळे एका शब्दाचे जाता ते पळोवया. खत म्हणजे हिंदीन पत्र, खत म्हणजे दाग कोंकणींत, आनी मराठीन जाता ताजें सारें. तिनूय भाशा संस्कृती वेल्यान आयला आनी ह्या खत ह्या उतराचे 3 भाशांनी ताजे 3 तरेचे अर्थ जातात. आतां आनीक एक घडणूक अशीच खरीच घडिल्ली. एक आमी सगळें ऑपरेशन आसता आमची सकाळची 6-7 तासांक सुमार आमकां थंय वचचें पडटा. 7 ते 9 मेरेन अर्द जातात, मागीर उरलेलीं आसतात. पूण मदल्या वेळार आमी एक आमच्या रुमान येवन बशिल्ले आनी अशें मातशें आडपडिल्ले भशेन इतल्यान एकलो आयलो, दोतोर बेकार आसा, दोतोर बेकार आसा. आमकां मारली तिळक, आरे कितें रे बेकार म्हणटा, आमी निकती 2-3 वरां उबे रावन ऑपरेशनाक केलें थंय आनी आमकां तूं बेकार म्हणटा. ना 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 दोतोर बेकार आसा. तर कदें जाल्लें, 2 दीस पयलीं डॉक्टर बेकर म्हणटा ताका तो सोदतालो आनी ताणें तें बेकराचें बेकार केल्लें आनी आमकां दिशिल्लें आमी बेकार आसा अशें. आड नांवांच्या भितर जर तर आनीक एक गजाल पळयल्यार बोडके म्हणून आड नांव आसता, पूण कितलेशेच ताका खसखशीत कॅन्स. आतां घाणेकार हें उतर तुमी म्हणटलीं कशें आयलें, घाणो आशिल्लो तेलाचो काय ना, तर आमी मूळचे चोडणाचें घाणो आशिल्लो काय तें म्हाका खबर ना. पूण घाण ह्या उतरा वयल्यान हांवें नांव येवं ना, कारण जो पळय आरोग्याच्या संबंदी शिकयता नितळसाण राखची म्हणून ताका कांय कशी घाण येतली. चोडणा एक वाडो आसा अशें म्हणून आयकलां हांवें, ताचें नांव घाणो. आतां आनीक एक मजा. एका कुटुंबाक 7 भुरगीं आशिल्लीं
आनी मजा म्हणजे तांणी हे जे पळय 7 सूर आसात, दो रे मी फा sol ला सी दो, ह्या 7 नांवांची 7 तरा केल्ले. म्हणजे दो ताजें दोमनीक, रे ताजें रिमीश, मी ताजें मिमोज, फा ताजें फातिमा, सॉल म्हणजे सोलर, ला म्हणजे लावरा, सीमा आनी दोलोरोस. ल्हान भुरग्यांक जर खूब खोंकली आसत जाल्यार ताका नांवूच दवरतात खोंकलें जल्मी. असल्यो गजाली चलतात, नांवूच खोंकलें जल्मी. एक कोणूय जर तर ताका खूब दीस जोर आयिल्लो आसत जाल्यार ताका नांवूच फेब्रोलिना, फिवर, फेब्र म्हणजे जोर. आनीक एक अशें कुटूंब आशिल्लें, तुमकां कितें सांगू, ताका 12 भुरगीं आनी सगळ्यांची नांवां ताणें क का की की कुकू म्हणजे 12 कडेन दवरलेलीं. कमल, काशीनाथ, कीर्ती, कुंती, कुमूद, केशव, कोणार्क, कौशल्या, कंकणा, कामाक्षा. ही क का की अशे तरेन दवरलेली म्हणटा विसरूंक पावना. आनी खंयचे कितले हांवें तें कळटा. तिसरी की म्हणना बरोबर तिसरें किर्ती जातलें, चवथें कुमूद जातलें. आतां शॉर्ट फॉर्माचें तर विचारूं नाका. शॉर्ट फॉर्माच्या बाबतींत तरेचे अर्थ अनर्थ भरल्यात. कुमुदाचें कुमू म्हणून उलयतात, काशीनाथ ताचें नांव काशी, निराचें निरू करतात, पांडुरंग म्हणून काय बरें नांव ताचें पांडू करतात, दत्ताराम ताचें नांव दत्तू करतात, गंगाराम ताचें गंगू, नलीचें नलू, अशी ही खबर. इतलें हें तुमकां सांगता आसतनाच म्हाका एका नाटकांतल्या डायलॉगाची याद जाली. नांव तेचा गंगू मेलो तो जितो नाय नाना म्हणत तेंकां, अशी म्हणून एक फ्राज आसा. नांव ताचें गंगू मेलो तो जितो नाय नाना म्हणत तेंकां. त्या बरोबर तो ताका विचारता हातूंतलें ताजें नांव खंयचें, गंगू मेलो जितो नाना, हें खंय म्हणजे तो गडबडीन पडटा. ही सगळीं नांवां आनी इतलीं व्हडलीं नांवां सांगता कशीं. आतां चडशीं नांवां आमच्या हातूंत पळयत जाल्यार टीव्ही वयलीं नांवां, टीव्हीचेर जीं पळयतात, कोण क्रिस, वरद, निहाल, प्रेम, खुशी अशे तरेचीं आतांचीं नांवां. पयलींची तेंपार आसतालीं ती केसर, मडतें, अंसू, पिडतें, कामणें. आतां लग्न जातकच थोड्यांची मजा जाता, नांव तश्या तश्शें दवरतात. नाजाल्यार थोडीं आपलें नांव आनी आडनांव घोवाचें करतात. नाजाल्यार दोनूय आडनांवां जोडून कामत मापणे, आतां मापणे आनी कोण अशें 2 आडनांव, म्हणजे आपलें खरें मूळचें नांव कळचें म्हणून तें आडनांव आनी घोवा कडेन लग्न जालां अमक्या कडेन म्हणून ताजें आडनांव, अशीं 2-3 नांवां करून सगळें आपणाचें आडनांव घडयतात. आतां थोड्यांचो ती कितले भाग्यशाली पळयात, जल्माक येतनाच तांकां पदव्यो मेळटा. पद्मश्री हो किताब ताका पयलोच मेळ्ळो जल्माक जातनाच. अर्जून एवॉर्ड म्हणून आमचो आसा भारत सरकारचो, ताका जल्माक येतनाच अर्जून एवॉर्ड. आतां आमी जर तर बारीक पळयलें खेडे गांवांची नांवां जाल्यार तातूंत कितें कशें घडटात, कश्यो गजाली घडटात त्यो पळोवया. तालिगांव जर तर कसलोय प्रोग्राम आसत तुमी ताळयो मारूंकूच जाय, कित्याक तुमच्या गांवांत ताळयो मारपाचेच आसा. कांदोळे जर तर गेलो जाल्यार कान आनी दोळे आशिल्लो गांव म्हणजे कांदोळे. असोळना म्हणजे असो हॉल ना, तुमचो जो पळय हॉल आसा हांगा जी कार्यावळ चल्ल्या असो हॉल ना, अशे तरेचे वेगवेगळी. आसोल ना म्हणून आसगांव म्हणून आशिल्ले, आनी ते आसगांव थंय रातचो एक दर शेनवाराक कितें तरी बाजार भरतालो, आनी तेन्ना लोक म्हणटाले आसगांव पळय आसा तो गेलो, आसा गांव न्हय ना गांव जावन पडला. आतां ही एक रांदचीच कविता, ही बी अशीच आडनांवांचेरूच आदारलेली आसा, नांवांचेर. कॉलेजीचें गॅदरींग आसलें, गौरी शंकर नाटक काडपाचें थारायलें. कॉलेजीचें गॅदरींग आसलें, गौरी शंकर नाटक काडपाचें थारायलें. महादेव जालो शंकर, पार्वती जाली गौरी. हिमालयाचें शिखर तांच्या दोगांयचें घर. महादेव जालो शंकर, पार्वती जाली गौरी. हिमालयाचें शिखर हें तांच्या दोगांयचें घर. मोग तांचो अमर, सदांच याद दवर. दोगांय उठून आपल्या हनीमुनाक हिमालयार गेलीं. दोगांय लग्न जायना बरोबर उठून हनीमुनाक हिमालयार गेलीं. आज कितलीं वर्सां जालीं हनीमून सोंपच ना, गौरी शंकर घरा परतून येत नात. आज कितलीं वर्सां जालीं हनीमून सोंपच ना, गौरी शंकर आपल्या घरा येत ना.